घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 29 verse 11 या सकाळच्या वेळा एक नवी बसवणी देव म्हाका आनी तुमकां दिवंक आशेता. बसवणी अशी आसतली सर्वेस्पर आपल्या परचे सकत दितालो. सर्वेस्पर आपल्या परचे सकत दितालो. सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. तुका शांती समाधान तो लाभयतालो. हे बो अपुरबायची बसवणी पण उतार म्हणटा की सर्वेस्पर आपल्या परचेक सकत दितालो. तुका सकत ना आज जावं फ्रो आज एक अस्कत कांय तो संपण नासाय तुका देव ती सकत दिता. आज प्रत्येक तर आल्माच्या दिसा आमी सगळ्या आमच्या कुटुंबादार जावं फ्रो आमचे इश्ट जावं फ्रो आमचे शेजारी कोणी मरण पावलात तांच्या आत्म्या खातीर मागचो दीस समनसा. जायते पोटी आल्माच्या दिसा आमी जायते पोटी ध्यान दवरतात की तांकां कितें रांदून दवरचें कितें करचें त्या विशयान. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या कुटुंबांत आमचे मालगडी कोणी पुर्वज मरण पावला जाल्यार तांच्या आत्म्या खातीर बऱ्या रितीन आज मागा. जाता जाल्यार मोठो उपास करा. मिसच्या बलिदाना बो अपुर्वेन भाग घेवन ते मीस त्या सरल्ल्या आत्म्या खातीर भेटया. कित्याक आज म्हज्या तावन आनी तुज्या तावन एक दिवंक शकता ते जावन आसा मागणें. ते जावन आसा मागणें कित्याक सरल्ल्या सर आत्म्या खातीर आज तुजे आनी म्हज्या मागण्याची गरज जावन आसा. एक घडीभर आमी मुखले शिकोवण वेच्या पयलें माग्या सरल्ल्या सर आत्म्या खातीर आनी सर्गीचे रास तांकां फावो जावं दी. जेजूचे परसळी मुखामळ पळोवचे भाग ह्या सर आत्म्याक फावो जावं दी म्हणून एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी मागया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मोकाळा जेजू आज प्रत्येक तरान मागता हांव खंयच्या आत्म्याक कोणूच मागतली नात ह्या सगळ्या सरल्या आत्म्याक आमी तुज्या मुखार उबारता.
सुम्या सासणीक सूख तांकां फाव कर. तुजे वरजळे मुखामळपणाचे भाग ह्या आत्म्या फाव कर. नमान बरे करपा मरलेले सुमी तुजे संगता श्राम देव सेव आनी सैम फावत इश्शे जिजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. एक घडी बरो दोळे आमच्या तांपया. आमच्या कुटुंबांत कोणीय मरण पावलो जाला ह्या सरल्या आत्म्याक आमी जेजू मुखार उबान मागया. आमचे नमान बरे करपा मरलेले सुमी तुजे संगता श्राम देव सदैव आनी सैम फावत इश्शे जिजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. प्रत्येक तरान आज मागया. कोणा खातीर मागतले कोणूच ना अंत ह्या सर आत्म्याक जेजूच्या मुखार उबान मागया. नमान बरे करपा मरलेले सुमी तुजे संगता श्राम देव सदैव आनी सैम फावत इश्शे जिजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. सांगाता म्हणया सासनाचो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांको दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सासनाचो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांको दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सासनाचो विशय दी तांकां येसुम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांको दी. समाधानान ते विशय घेवन दी. आमेन. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. आज प्रत्येक तरां सरल्या सर आत्म्या खातीर आमी मागचो दीस आनी खंडीत जावन आमचे मागणे सुमयाच्या मुखार पावतले. एक घडी पळय आमच्या जेरोमे चॅप्टर 30 वर्स 17 पळय. जेरोमे चॅप्टर 30 वर्स 17 आमकां उतार देवाचें म्हणटा गे हांव तुका परतून भलायकी हांव दितलो तुका परतून भलायकी दितालो आनी तुजे गाय बरे आनी करतलो. तुजे घाय बरें करतले. हांव तुका परतून भलायकी दितालो. आज देवाचे उतर ह्या बुधवाराचे दिसा म्हणटा हांव तुका परतून भलायकी दिता. खंयची भलायकी? मोतीची, चिन्नाची, कुडीची भलायकी हांव तुका परतून दिता. आज भलायकी दिता तुका हर एका वेळा हर एक घडी. आज तुजे सोलवणेंत हांव तुका भलायकी दिता. तुजे अस्कतकेंत हांव तुका भलायकी दिता. तुज्या बेजारांत हांव तुका भलायकी दिता. आज तुज्या हर एक इरारांत हांव तुका भलायकी दिता. हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. आज म्हज्या मोगच्यान भलायकी हर एक घडी देव आमच्या जिवितांत दिवंक आशेवन आसा. थोडे संवय बनपासांत बनकणींत वायट सत्याच्या हातांत वायट संवयेंत आमी सांपडले जाल्यार हांव तुका परतून भलायकी दिता. उठोंक जायना तुका. आजुनी एका 4 वंटी भितर स्टक्क जावन आसाय. हांव तुका भलायकी दिता. उठ उबे राव. हांव तुका भलायकी दितलो देव जावन आसा. मुखार हांव देवाचे उतर म्हणटा की आनी तुजे गाय बरें करतलो. आज कोणे कोणे कितें म्हणलां सगळें तुवें जिरोवन तुज्या काळजा भितर दवरलें जांफ्रो. तुजें काळीज पिंजल्या बरी जालां जांफ्रो. हांव तुजें गाय बरें करता. भिया नाका. तूं म्हजेंच म्हज्या मोगाच्यान ही एक बासोणी आज बऱ्या रितीन बरोवन दवरा. आपुरबायन देव म्हणटा की हांव तुका भलायकी दिता आनी तुजें गाय हांव बरें करता. आज वयस जन्म ते जावना तुका भलायकी दिवं. आज खंयच्या व्यक्ती द्वारे जावना तुका भलायकी दिवं. दिता म्हणल्यार व्यक्तीने तुका सोडून गेला जांफ्रो. आज हांव तुका अशी भलायकी दिता की ती भलायकी संवसार तुका दिवंक शकची ना. आज हांव तुजें सगळें गाय हांव बरें करता. कित्याक तुजें पिंजलें काळीज कुडके जाल्लें काळीज आज विंगड जाल्ली मोत हांव परतून सारकें करतलो. हांव तुजो देव जावन रावतलो. हांव तुज्या सांगात आसतलो. हांव तुका राखून व्हरतलो. हांव तुका सांबाळून व्हरतलो. हांव तुज्या लागीं आसा. आज म्हज्या मोगाच्यान भलायकी दिवच्या भलायकीच्या दातारा लागीं आमी एक जावन रावया. एक घडी भर तुमी आज सुमयाचेर आज सुमयाच्या उतराचेर नियाळ करता आसतना हे उतार वाचया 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 वाचया. एक वर्ड्स आमच्या मतींत रिगोवन दी. एक उतार देवाचे तातूंत आमकां सकत मेळटा. वायटांत सुटका मेळ. हांव तुका भलायकी दिता. खंयची संवय तुजे भितर रिगोवन आज तुका देदस्पोर जावन कावच्यो करून सकयल घाला वय जाल्यार त्या सगळ्या वायटांत हांव तुका भलायकी दितलो देव जावन आसा. म्हज्या मोगाच्यान आमचो देव दयाळ मोगाळ आनी काकूदार जावन आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार त्या देवा सांगता एक जावन रावता आसतना सगळ्या बंदकणीत तो देव आमकां भलायकी लाभयतलो.
आज माग्या म्हज्या मोगचनो ह्या गायनाद्वारे सुमेची सकत आमी अनुभव करया, सुमेची पदवी आमी अनुभव करया, ताची कृपा आमी अनुभव करया. जण एकली सांगात म्हणून विस्वासान म्हणया वेळा. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय, आनी म्हाका नाकाय उणें. जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे. जेजू म्हजे थंय सांगात म्हणया वेळा. जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय, वैसुम्या आनी म्हाका नाकाय उणें. जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे विणे. मोग तुजो, मोग तुजो पुरो सुम्या, मोग तुजो, मोग तुजो पुरो. वैसुम्या जेजू इश्ट बेगून जीव दिलोलो, आराधन तुका. मोग तुजो खरो. भुंयाका सोरो सुम्या, भुंयाका सोरो. मोकल जावन पेटोन आसो, सासन पासो तुरो. जेजू म्हजे थंय, जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय, आनी म्हाका नाकाय उणें. जेजू म्हाका जाय, जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय, जियेना हांव ताचे विणे. फळ्या म्हज्या मोगाचेर आंगाचे ते टेस्टमनी आमी आयकुया. भयणीच्या बापायक गोमट्याच्या उजव्या कुशीन एक गुळो आसलो आनी डॉक्टरान सर्जरी करूंक सांगले. देवाचे उतर रिपीट केल्ल्या द्वारे रिपीट केल्या उपरांत हो गुळो स्कॅनिंग म्हणलें की कांयच प्रॉब्लम ना, इवन ते कॅन्सर ना, कांयच ना म्हणून रिपोर्ट दिलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर देवा अर्घ दिताय भयण. तशेंच हांगा अशी लायव्ह टेस्टमनी एक पळया. प्रत्येक तर भिकारण्या कट्टे ताणें दिल्ले टेस्टमनी, हे टेस्टमनी हांगा घालून आसा आमी. कित्याक म्हणून देवान कशी तांची जिवितान अद्भुतान अजाप केला. आज त्या देवा अर्घ दिवया, स्तुती करया आनी वाखणया. Praise the Lord. I would like to share 2 testimonies on behalf of my dad. First testimony, few months ago, my dad, aged 68 years, had a sudden growth of lump on the right side of his neck. So I sent a petition to Brother Prakash, and his team member gave me word of God, Jeremiah 17 verse 14 and Psalm 73 verse 26. We were repeating the word of God every day. Later, the lump developed a pus, and doctor said they will have to surgically remove it. With faith, we kept repeating the verse. 2 days later, the doctor removed the pus and further sent it for biopsy. All glory to God, the reports were normal and the lump is healed now. Second testimony, my dad was hospitalized and was in the ICU because of irregular heartbeat and low BP. After conducting all tests, doctor suggested for a permanent pacemaker as the pumping of his heart was also slow. We were worried and could not decide what to do. Next day, I called Brother Prakash, and his team member gave me word of God, Jeremiah 33 verse 6 and Wisdom 16 verse 12. We kept repeating the verse. 2 days later, the BP was still low and doctors could not perform the pacemaker surgery till the BP is normal. The same evening, my dad suffered a brain stroke and was unresponsive. There was no movement on his left side. We were completely shocked by this sudden incident, but with faith kept repeating the verse. Dad was on ventilator and doctor told it would take 3 days to recover. But all glory to God, he was off the ventilator within 12 hours. Doctors said it was a miracle recovery. After 2 days, the BP was also normal and doctors could perform the pacemaker surgery. The surgery went successful. Dad is recovering now and is able to walk
and move around on his own. I apologize for delay in sending the testimony. I would like to thank Brother Prakash and his team for their constant prayer and intercession. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. म्हजें नांव मगदलेन पेरेस. हांव पेरार गजेची. म्हज्या दोळ्याक एक फोडसो येतालो 3 वर्सां पयले आनी ऑपरेशन करीचें म्हणलें. हांवें ऑपरेशन करूंक वचूंक ना आनी दुसरें कितें म्हळ्यार एक पांय 6 म्हयने थावन दुखारले म्हाका. दोतोरारशीं गेल्ल्यार दोतोरान सांगलें तुजो पांयाची गांठ जरल्या म्हणून. पूण मस्त हें खंगाल जाल्ली अस्कत जाल्ली. म्हाका चलोवंक कोत्तू बारी भोंग जातालें. पूण आतां म्हाका देवान बरें केलां. पयले फावटी आंगार रेतिरेक आयिल्ली हांव. ताचे उपरांत हांव देवाचेर पातयेवन फादर प्रकाशाच्या मागड्याक मेतेर जावन म्हजे इतल्याक मागोवन हारली. हें सर देवाचो उपकार हांव व्हरतां आनी फादर प्रकाशाच्या तिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. जण एकले म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या वेळार 5 बसोवणी आमी जण एकले विस्वासान उसारया आनी सांगता म्हणून सांगया. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो. सासणीक थकतलो करार हो जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. साम चॅप्टर 146 वर्स 8. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडटा. बागवाल्यांक नीट उबी करता. सर्वेस्पर नितीवंताचो मोग करता. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6. कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवे आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी तांच्या किरणांनी भलायकी आसतली. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. अकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. परत म्हज्या मोगाचे न्हू हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकव्या. हर एक टेस्टिमनींत देवान केली अजापां आनी तोच जेजू हर एक घडी आमच्या आदाराक आनी कुमकेक आसतलो. परत 2 टेस्टिमनी आयकव्या. I would like to give testimony of my mom. My mom was having a ear pain from more than 30 years. She had consulted to doctor. Doctor told there is a small hole in her eardrum through which she was having discharge from her ear. She was taking a medicine, the pulse gets stopped and again it continues after 2 to 3 months. I had put petition to Divine Mercy group and I got the word of God. We used to keep on repeating every day. In August, again we consulted to doctor and doctor suggested for operation. She went through her operation on 30th September. By the grace of God, she had undergone through her operation successfully. Now she is better than before. All thanks to Divine Mercy group and Brother Prakash for praying for my mom. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. My name is Rebecca Vaz. I am 8 years old. Few weeks back, I had severe itching in my body and red rashes. I was sent back home from school as the itching was severe, and nurses said it was allergy. My mother brought me home from school and my parents and grandparents continuously prayed and for me and sent Brother Prakash petition. I repeated Wisdom 16:12. By evening, all itching went and rashes disappeared. Thank you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and his team. पळय म्हज्या मोगाचे परतून एक घडी भर चॅप्टर 30 वर्स 17. एक जेरोमे चॅप्टर 30 वर्स 17 एक घडी परतून आमी आयकूया. हांव तुका परतून भलायकी हांव दितलो तुका परतून भलायकी दितालो आनी तुजे गाय बरें आनी करतलो. तुजे गाय बरें करतलो. पळय आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटा हांव तुजे गाय बरें करता. तुजे गायस पेकाना देदस्पद जावन आसाय. आज निरासपणान तूं जिवन आसाय. एक भिरांत तुका दिसून आसा. आज देवाचे उतार म्हणटा की हांव तुका बरें करतलो. हांव तुका बरें करतलो. परतून पळय आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 5. आपुरबायन देवाचे उतार आमकां म्हणटा की ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या. ताच्या गया द्वारी आमी बरी जाल्या. आज आमी खंय अस्कत जाल्या हर एक कडेन क्लेम करूंक जाय ताच्या गाया द्वारे आमी बरी जाल्या. तुज्या गाया वरवीं हांव बरी जाला जेजू. तुज्या गाया द्वारे बरी जाला. ताच्या गाया द्वारी आमी बरी जाल्या. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 पळय आमकां म्हणटा की देवाचे उतार येया म्हजे सरशी येया म्हजे सरशीन तुमी समेस कश्ट केल्या न्हू आनी वजन वयतलें आनी वजन वयतल्या न्हू आनी हांव तुमकां विशेव आनी दितलो. हांव तुमकां विशेव दितलो. आज हांव तुमकां विशेव दिता. म्हज्या मोगाचे ह्या संवसारांत कोणाक बरी विशेव दिवंक जायना.
एकलो मात्र आमकां विशय तो जेजू. आज ते जेजू सांगत आमी रावोंक जाय, जिवोंक जाय, तो अनुभव करूंक जाय. ताचे काकुतीक, ताचे कृपेक, ताचे पदवेक, ताचे सक्तेक आमी अनुभव करूंक जाय. हर एक दिसा ताच्या मोगात आमी एक जावन रावूंक जाय. वायटा पाठ करया. दुबाव, भिरांत, कावजिणी, अस्कत, अडकळ्यो, हिराराय, बेजाराय ही सगळी आमच्या जिवितांत भायर सरोन दी. तितून पळय म्हणजे आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 4 आमकां उतार म्हणटा की भियेनाका तूं लजेक सांपडची भियेनाका तूं लजेक सांपडची नाय. अधीर जायनाका, अधीर जायनाका, अधीर जायनाका, अधीर जायनाका. भियानाका तूं लजेक सांपड नाय. तुज्या देवा सांगता तूं रावास. तूं लजेक सांपड न्ही. कोणी तुजेर कोर्टान केस घालूं चिंतूं दी, कोणी तुका वायट करूं चिंतूं दी, कोणी सकयल घालूं चिंतूं दी. त्या देवा सांगता बागेवन पडून जियेत वयस जाल्यार, त्या सुमयाची नदर लावन रावते वयस जाल्यार, ताचे ते एक जावन रावते वयस जाल्यार आज तूं भियानाका. कित्याक तूं अधीर जायनाका. मुखार कित्याक तूं अपमान भोगची नाय. तूं अपमान भोगची नाय. तूं अपमान भोगची नाय. कित्याक तुजो देव, तुजो रचणार, तुजो पोसणार, तुजो जीव दातर तुज्या सांगाता आसा. परतून म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 2 म्हज्या मोगाच्यान एक घडी पळय आमी. तेदवा थोडे जण एक आरीच्या पिडेघराक ताचे काटे समेत जेजू सरशी हाडून आयले. जेजू सरशी हाडून आयले. तांचो भावार्थ पळयोन पिडेघराक जेजून म्हळें धैर्य घे पुता, धैर्य घे पुता, तुजी पातकां भोगसली. तुजी पातकां भोगसली. धैर्य घे पुता, तुजी पातकां भोगसली. एकलोच तो हर एका मनशा कुळाची पातकां भोगशितालो तो जेजू जावन आसा. जावफ्रो ताचे पिडेके पाताकच आड आसले. जावफ्रो जेजू म्हणटा तुजी पातकां भोगसली. मागीर म्हणटा उठ आनी घे तुजे हांतोड घेवन चल तुज्या घरा. कित्याक पातकां भोगसूची पदवी जेजूक मात्र आसा. त्या खातीर पश्चाताप करया म्हज्या मोगाच्या न्हू. हर एक पातकाच्या वाटे पाठ करया. पाताक आमकां देवातान पयस व्हरता. पाताक आमकां भलायकी दितल्या देवातान पयस व्हरता. जाल्यार देव विस्वासी हर एक दिसा आपल्या भुरग्यांची तो काकूत करता. वायट तो निवारता. अस्कत सुटका लाभयता. त्या खातीर पश्चाताप पावोन पश्चाताप करून एक नवें जिवीत ह्या दिसांनी आमी अनुभव करूंक जाय. दुस्मान काय सांडया, राग द्वेश सांडया, हेरांची खेबडावी करची, खबरो उलोवची, वायट संवयो आमच्या जिवितांत भायर घालया. एक पवित्र जिवीत आमी जियोवया. आनी त्या जाल्यार जें कितें मागताय देव तुका तें प्राप्त करता. देव सांडच्या तसलो देव न्ही, देव सोडच्या तसलो देव न्ही. जसं देव बागेवून आमच्या जिवितांत इल्ले रितीन आमी बागेवून जावंक प्रयत्न करूंक जाय. विस्वासी देव सदांच आमकां ताच्या कृपेन भरतलो आनी वायट तातून आमकां तो निवारतलो. सर्गीच्या सक्तेन, सर्गीच्या ग्रेस्केन, सर्गीच्या पदवेन आम्हा सर्वांक आमकां तो भरतलो. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आनी प्रत्येक आमचे दोनी हात आमच्या काळजार दवरया. प्रत्येक तर माग्या आज काकूदारा जेजू आमची काकूत कर. एक नवें जिवीत आज आमकां फावो कर. वायट तातून आमकां सुटका लाभय. सर्गीच्या सक्त्यान, सर्गीच्या ग्रेस्कान आमकां भर. तुज्या मोगान आमकां भर. सगळ्या संकटांतल्यान आमकां सुटका लाभय. तुजे उतार जिबे आनी क्रियात्मक जावन आसा. सगळ्या बंदकणींत आमकां सुटका लाभय जेजू. सुम्या आज आयसीयूंत आसल्या, वेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, आज कोण इंटरव्यू वेते आसा, कामां ते वेते आसा, जायते कश्ट आसा, कोणी घरां स्टक जावन रावला, पिडेन आसा जेजू तांकां भायर येवंक जायना. हे कावजिणी, हे भिरांत कितें जाता म्हणलें टेंशन तुज्या नांवान तांकां जैत मेळोवन दी. सगळ्या वायटांतून सुटका लाभ म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू विशेष कळोवणी हांव तुमच्या मुखार दवरता. नोव्हेंबराच्या 5 तारखेर सांजेर 9 वरां तावन नोव्हेंबराच्या 6 तारखेर सकाळीं 6 वरां पर्यंत स्टेला मरीस चर्च कलमाडे हांगा फुल्ल नायट एक रातीचें मागणें आसा. येया जण एकली एकामेकाक सांगा आनी एक रात हरिहरीनी सांगाता म्हणून आमी सुम्याक आराधन करया, स्तुती करया. भिकारनागडाची कितें टेस्टमेंट तुमी आयकता आसाच म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या खातीर एक रात आमी सुम्या सांगाता खस करया. सुम्याचे दैवीक सक्तेन आमी भरया. तशेंच म्हज्या मोगाचें नोव्हेंबराच्या 6 आनी 7 दुसऱ्या दिसा 6 आनी 7 तारखेर 2 दिसाचे रितीर विटला वारड्याच्या मानेला म्हणल्या सुवातेर क्रिस्त रायाची फिरगत जावन आसा. सांजेर 3 तावन 8 वरां पर्यंत पिडेस्तां खातीर, भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर, गरजेवंतां खातीर हांव आनी फादर प्रवीण विशेष रितीच्या आराधना मागणें त्या सुवातेर आमी चलोवन व्हरतले.
विटला पुत्तूर त्या आस्वाद खंयची आसा सगळीं त्या आस्वाद आमी सांगाता मेळून देवाक अर्घा दिवया. सोम्याची सकत आमी जणकली अनुभव करया. तशेंच ह्याच म्हयन्याच्या नोव्हेंबराच्या 25, 26, 27 आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट आसा. कोणा नांवांत दखल करूंक जाय 9702957091 तुम्ही वेगळीचे वेगळी तुमचें नांव धाडा आनी रेसिडेन्सी रिट्रीट भाग घेया. ह्या ब्रेस्तर विशेष आराधना 6:30 7 मिसाचें बलिदान 7 ते 9 कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लिशांत तरणाट्या खातीर पिडे सांगते ते लोवणीचे मागणे आसतले आनी विशेष आराधना आसतले. एकामेकाक सांगा आनी जणकली ह्या ब्रेस्तर आराधना भाग घेया. सुमेची वर्ती सकत तुमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव कोडली पेडतान उलयता आसा. म्हाका 1.5 वर्सां पांय दूख आसलें पांयाचें पोंद तें हांव कितलें वखद केल्यार इंजेक्शनां हाडल्यार कांय गूण जावनातलें. मागीर ब्रदराक आमी पेटिशन धाडन तांणी देवाचें उतार दिल्लें तें आमी केदाळे रिपीट करता आसल्या तें गूण जालें. आनी दुसरी म्हजी साक्स आमचें घर इकजें आसलें त्या घराक गिरायक येनातलें. मागीर ब्रदराक पेटिशन धाडलें. ब्रदरान आमकां देवाचें उतार दिल्लें तें आमी केदाळे रिपीट करता आसल्या तें घर इकलें. मागीर तिसरी साक म्हजी तकली गुंताली म्हाका केदाळारी रावंक जायनातलें कांय काम करूंक जायनातलें भायर वताक वचोंकूच जायनातलें. त्या दाळा आमी कितलें वखद करना आनी पुरा केल्यार कितलें वखद केल्यार कांय गूण जावना. मागीर लास्टाक MRI करचें म्हळें तातूंत कळ्ळें म्हाका मेंदवांत खत आसा म्हणून. मागीर आमी ब्रदर प्रकाशाक आमी पेटिशन धाडलें. तांणी देवाचें उतार दिलें आमकां तें आमी केदाळे रिपीट करता आसल्यान तें म्हाका उणें जालां आतां जाल्यार देवाचें उतार हांव रिपीट करता आसा. इतलें व्हडलें सर म्हजें थंय केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव आर्गां दिता. आर्गां तुका सोम्या जेजू ओगळप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू हालेलुया हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक हांव काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया हालेलुया आमेन. पयल्यान पयलें म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां म्हज्या जिवितान केल्ल्या सर उपकारां खातीर. हांव प्रिमा बेंगलोरतावन म्हजी साक्षी दिवंक आशयतां. पयली साक्स म्हज्या न्हवऱ्याक शेळीची एलर्जी आसली. सकाळीं उठतना शेळ जावची. हांव दनपाराच्या साक्रामेंताच्या आराधना वेळार जेजू लागीं ताची शेळीची एलर्जी गूण जावचे खातीर मागतली. अजाप म्हणल्या भशेन ताची एलर्जी गूण जाला. हांव देवाक अर्गां आनी होगलाप दितां. दुसरी साक्स म्हाका 4 दीस तावन जोर ताळो दूख आसलो. सकाळींच्या डिवायन मर्सीच्या मागण्या वेळार हांवें जेजू लागीं म्हजो ताळो दूख गूण जावचे खातीर मागलें आनी गूण जाल्यार हांव साक्स दितां म्हूण बसयलें. तक्षणच म्हजी ताळो दूख गूण जालो. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. तिसऱ्यान म्हाका ओव्हरींत सिस्ट जाल्लें. हांव 6 म्हयने तावन वखद खावनासलें पूण वखदान कांय उणें जावना. परतून दाखतेर म्हणली आनीक 3 म्हयने वखद काडून घेवन पळोवया म्हणून. देखून हांवें सेकंड ओपिनियन काडून घेवचे खातीर दुसऱ्या दाखतेर लागीं गेली. ती म्हजी रिपोर्ट पळोवन म्हणली ती सिस्ट ल्हान जावन आसा ताका परतून टॅबलेट काडून घेवचें गरज ना म्हूण. हांवें त्याच वेळार म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दिलें काळजांतावन. आनी दाखतेर म्हणली आमी थोडी ब्लड टेस्ट करून पळया ताजे रिपोर्ट पळोवन तुजें ट्रिटमेंट सुरू करया म्हणली. ब्लड दिवन घरा येवन दनपाराच्या साक्रामेंताच्या आराधना वेळार जेजू लागीं हांवें रडून मागलें जेजू म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल जावचे भशेन कर म्हणून. म्हाका रातीन मोबायलाक रिपोर्ट आयले. रिपोर्ट नॉर्मल आसलें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. देवाक असाध्य जावचें कितेंच ना. देवाक संती साध्य. अर्गां तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू आराधना तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. सर्वांक देव बरो दीस मागता. हांव अनिता कुवेरतां. देवान आमकां केल्ल्या उपकाराचो हांव टेस्टमनी दिवंक आशयतां. ही म्हजी 4थी टेस्टमनी जावन आसा. आमी कोरोना निमती 3 वर्सां तावन गांवांक वचूंक नात. आमकां भंय आसले की आमी गांवांक गेल्ल्या वेळार
एअरपोर्ट बंद जातले व आमकां आनी कितें प्रॉब्लम जातले म्हूण आमी भियेव नासली हांव. तरी पूण आमी ह्या वर्सा गांवांक वचूंक डिसायड केलें. आमचे पैण आनी रजा सुफळ जावं म्हूण मागूंक ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें आनी तांचे तावन आमकां मेळिल्लें वर्ड ऑफ गॉड जावन आसा एक्सोडस 14:14 आनी साम 94:14. हें आमी डेली रिपीट करनासली हांव. आनी आमी बरे तरान गांवांक पावून कुटुंबा मदें आमची रजा बरे तरान करसून हांव ऑगस्ट 23 आनी म्हजो घोव सप्टेंबर 14 बऱ्या तरान कुवेट पावूंक आमच्या कामांत आमी जॉयन जाली हांव. ह्या खातीर हांव धन्य देवा काळजातावन अर्गां दितां. हांव रुमाक पावल्या वेळार आमच्या बिल्डिंगांत इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम जाल्ले. आमी रूम चेंज करूंक सोदतेली हांव पूण आमकां बरें रूम मेळूंक ना. ह्या खातीर आराधना वेळार हांवें देवा कडेन आमकां एक बरें रूम फावो कर म्हूण मागलें आनी आमकां एक बरें रूम फावो जालें आनी तें आमच्या बजेटा भितरय फावो जालें. पयलें हांव ट्रान्सपोर्ट यूज करतालें पूण हेर रूम म्हज्या स्कुलांतावन 2 मिनट वॉकेबल डिस्टन्साचेर म्हाका मेळ्ळें. इतले व्हड उपकार केल्या म्हज्या धन्य देवा काळजातावन अर्गां दिता. आनी तशेंच आमचे खातीर दीस रात मागच्या ब्रदर प्रकाश, सर व्याजक आनी डिवायन मर्सीच्या सर संध्याक देव सबार बेसांवांनी बरो म्हूण मागता. आनी ही टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्याक धन्य देवा लागीं भोगसणें मागता. थँक्यू माय लॉर्ड, प्रेज यू माय लॉर्ड, आय लव यू माय लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, आमेन. हांव ऑलिव्हर सिक्वेरा, मंगळूर टावन. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. फाटल्या सुमार तेंपातावन हांव परगांवाक कामाक ट्राय करनासलो. कितें जाल्यार काम मेळूंक म्हाका मस्त कश्ट जाताले. ते वेळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें आनी विचारलें. तर ब्रदर प्रकाशान म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी आमच्या घरा सुद्दां निरंतर आमी रिपीट करनासताले हांव. आनी थोड्याच तेंपांनी म्हाका एक मॅसेज येयली. म्हाका एक काम जालां म्हूण. इतलो व्हड उपकार केल्ल्याक हांव धन्य देवाक काळजातावन अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जेजस.